आपले मुखेलमंत्री तसेच आताचे आशिल्ले एग्रीकल्चर मिनिस्टर श्री रवी नाईक हांकां श्रद्धांजली दिवपाक AICCचे आमचे गोंयचे प्रभारी माणिकराव ठाकरेजी तसेच आमचे बाकीचे इतर सगळे काँग्रेस परिवार आमी हांगा काल जी दुखद खबर रातची जी मेळ्ळी म्हाका दिसता रवी नाईक हो फक्त फोंड्या तालुकाचो न्ही पूण पुराय गोंयचो हो लिडर। म्हाका दिसता तांचे मूळ कायदो जो तांणी हाडलो आनी त्या कायद्याक लागून तांणी जी लढो मारलो आमच्या इन्चार्जान सांगले की त्या वेळाचेर 90 आमी तेन्ना ल्हान भुरगे पूण तेन्ना होम मिनिस्ट्री एक दरारो एक तांचो भंय म्हाका दिसता पुलीस डिपार्टमेंटाचो गोंयभर जो आशिल्लो तो त्या काळान प्रत्येक गोंयकारान म्हाका दिसता पळयलो आनी ते एक समाजकारणीच न्ही पूण एक राजकारणी म्हणून म्हाका दिसता तांणी गोंयाक जें योगदान दिलें तांचें एज्युकेशन क्षेत्रांत जें योगदान आसा म्हाका दिसता फोंड्या तालुक्यांतले प्रत्येक युवक प्रत्येक फॅमिली हें म्हाका दिसता तांकां ताची जाण आसा। आज गोवा हॅज लॉस्ट द टॉलेस्ट लिडर फक्त भंडारी समाजाचो न्ही पूण म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकाराक आज एक बरो लिडर जाणें गोंयाक सदांच मुखार व्हरपाचो प्रयत्न केलो आनी एक खासियत तांची अशी म्हणल्यार ते मनीस समज जर तर कितें म्हणल्यार हांवें जें आयकलां की कोणी मनीस जर तर आपलें दुख्ख घेवन जर येतालो त्रासान जर येतालो जाल्यार ताका कशा पद्दतीन ताका हांसून ताजें तें दुख्ख कमी करून ताका परत धाडप ही म्हाका दिसता आयच्या राजकारण्या भितर म्हाका दिसता रवी नायकाक हें प्रत्येक गोंयकार याद करतलो।